बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजक आमी ह्या दिसाचो प्रणाम पाठयता. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज मार्चाची 25 तारीख आणि आज आमी एक दाबाजो करता. दाबाजो म्हळ्यार सोलेमनिटी. आमी सामान्य जावन फेस्त म्हणचे आसा, पूण त्या फेस्ताच्या की लितुर्जीक रितीन व्हड मापाचो दाबाजो. सांत भक्तांची आमी स्मरण करता, मेमोरियल. ताचे उपरांत फेस्त फिस्ट, ताच्या की व्हड दाबाजो वा सोलेमनिटी. सो आज आमी करचो दाबाजो आनी तो जावन आसा देवाचो पूत मनीस जावपाची इजबी. सिंपल उतरान सांगचे जाल्यार मोरयेक बरी खबर मेळ्ळेले फेस्त, इंग्लिशांत एनान्सिएशन. आज दाबाजो देखून आयताराचे भाशेन 3 वाचपां आसात. संगतच कीर्तन. सो ही 3 वाचपां आमी वाचया आनी कितें आमकां संदेश मेळटा तें समजूंक प्रयत्न करया. पयलें वाचप इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें 7वो अध्याय वळी 10-14, उपरांत 8वो अध्याय 10वी वळ. सर्वेस्परान आहाजाकडे उलोवन म्हळें, तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक कुणा माग, ती पातळांतले गुंडायेंतली वा उंच सर्गा वयली जावं. पूण आहाजान जाप दिली, हांव मागचो ना. हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इजायान म्हळें, दाविदाच्या घराण्यानो, चीत दिवन आयका. तुमी मनशांक सतायली तें तुमकां पावलें ना म्हणून आतां म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात. देखून सर्वेस्परच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितेली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दवरतेली. सांगाता मेळून येवजण करा, पूण ती व्यर्थ जातली. निर्णय घेया, पूण तो सिद्ध जावचो ना, कित्याक देव आमचे सोबे आसा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. हांगासर इजाया प्रवादी आमकां कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार एक तरणाटी स्त्री औंकवाड आल्मा एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताचें नांव इमॅन्युएल म्हूण दवरतली. म्हळ्यार देव आमचे सोबे आसा. गॉड विथ अस. भोवन निबडीनो, आज आमी संभ्रमचे फेस्त मोरयेच्या गर्भांत जेजून गर्भ संबोवल्लें फेस्त. आनी आज तावन तुमी जेजूच्या जल्माक दीस मेजले जाल्यार भरती 9 म्हयने आसा. वैगी डिसेंबराच्या 25 तारखेक. आनी जेजू निजाकी आमचे मदें आसा. येदोळू देवाचें हाजीरपण तशें नातल्लें, पूण आतां विशेष रितीन हो देव मनशां सांगाता जिवंक आयला. तें आमकां जेजू येवच्या की सुमार वर्सां पयलें, सुमार 500 वर्सां पयलेंच इजाया प्रवाद्यान एनाउन्स केल्लें, प्रवाद केल्लें आमकां ह्या वाचपांत आयकूंक मेळ्ळें. हो विशय हांव तुमकां मागीर वांजेला उपरांत विवर्स येता. आतां
दुसरें वाचप किर्तनाक हांव मागीर येता. दुसरें वाचप हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें. उडास दवरा, हेब्रेवांक पाऊलन बरयल्लें न्हय. पयलें अशें चिंतताले की पाऊलन हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र म्हूण. पूण आतां जाणारी सांगतात की तें पाऊलन बरयल्लें पत्र न्हय म्हूण. आनी त्या पत्राचो बरयणार कोण म्हूण आमकां कळीत ना. त्या देखून आमी तें वाचतना कोणें बरयल्लें म्हणून हांव बदलाक हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप म्हणटा. आसो, आयचें वाचप अध्याय 10 वळी 4 ते 10 पर्यंत. भाव भयणीनो, बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना. ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें, बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयेन बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवली नात. तरी ही सक्कड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचेत आसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हळ्यार तो पयलेंची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीत एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पोवटी केल्ल्या बलिदाना मुखांतर आमी पवित्र जाल्या. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. आतां हांगासर हो बरयणार कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो सॅक्रिफीस बलिदानां आचरणां करूंक न्हय. तें पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या काळाच्या एका याजकाचें काम जावन आसलें. पूण हांगासर तो म्हणटा, हांव बली भेटोवंकू अर्पणां करूंकू आचरणां करूंकू आयिल्लो न्हय, बदलाक हांव आयलां खुशी करूंक. कोणाची? आब्बा बापाची. आनी ह्या बापा सांगाता आमी हर एकल्यांनी एक वैयक्तीक संबंध दवरयेत, अ पर्सनल रिलेशनशीप दवरयेत म्हणून तो सांगता. देवाचें मिसांव जर जेजू ह्या संवसारी आयिल्लें आज आमी घडीत संभ्रमता जाल्यार तो कित्या खातीर आयला म्हणचे हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार सांगता. तो आयला न्हय बलिदानां भेटोवंकू, न्हय केवल भायलीं आचरणां करूंकू, बदलाक एक पर्सनल रिलेशनशीप आसा करूंक. त्या देखून ताका नांव दिल्लें इमॅन्युअल, गॉड विथ अस, देव आमचे सांगाता. आतां तोच विशय पयल्या वाचपांतलो आनी दुसऱ्या वाचपांतलो विशय आयच्या किर्तनान मुंदरून गेला. आनी त्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आपले तुजी खुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, होम आनी दोश परिहारा बलिदानां तुवें मागोवंक नाय, पूण तुज्या उतरांक म्हजे कान तुवें उक्ते केले, तेद्वा आपले हांव येतां म्हळें हांवें. पळय पयल्या वाचपांतलो दुसऱ्या वाचपांतलो विशय आयच्या किर्तनांत आसा. उरलें आमी वांटो ह्या किर्तनाचो आखरेक मागणें जावन मागया. आतां वांजेल वाचच्या पयलें उद्गार. जुवांचो वांजेल पयलो अध्याय 14वी ओळ. सर्वेस्पराक जय जय, तो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी ताची महिमा आमी देखली. सर्वेस्पराक जय जय. वांजेल
सलुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 20 आनी 27 30 आनी 8 पर्यंत. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एका शहरांतले एक औंकवारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याचे जुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते औंकवारीचे नाव मोरी. देवदूतो भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे सांगात आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेरमेली आनी हो नामान कोसोलो जावयेत म्हणून आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तो वळून देवदूतान तिका म्हणे, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातेली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत्य आसचे ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हें घडचें कशें? हांव आजुनी औंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नतची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवां मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. पळोवन निबडिनो, तुमी खंयच्याय एका पॉलिटिकल कॅम्पेनांत मेतेर जाल्लो उडास आसा गी? क्रिस्तांवांक पॉलिटिक्स म्हणल्यार इल्लें पाटी न्ही गी. जाल्यार तुमी जावं पुरो जनरल इलेक्शन आयिल्ल्या वेळार वा स्टेट इलेक्शन आयिल्ल्या वेळार, एसेंब्ली इलेक्शन आयिल्ल्या वेळार वा कॉर्पोरेशन वा पंचायती इलेक्शन आयिल्ल्या वेळार गेल्ल्यात आसात गी? आतां केन्ना एकलो अभ्यर्थी इलेक्शनाक कंटेस्ट करतना म्हळ्यार वोटाक रावतना तो कोण, ताका वोट मेळ्ळ्यार तो कितें करता हें सकट तो उलयता न्ही गी. ताची मौल्य कितें, ताची पार्थ म्हळ्यार कितें, त्या पार्थीची धोरणां कितें आनी ताका वोट दिल्यार तो कशें करता सकट तो सांगता. म्हळ्यार आपणाक अधिकार दिल्यार आपूण कसो अधिकार चलयतलो म्हूण तो सांगता. आतां वांजेल नियाळ करतना पाद्रप काल्याक पॉलिटिक्स उलयता म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो. आयच्या वांजेलांत संवसारी पॉलिटिक्सा विशयन न्ही, बगार सर्गींच्या पॉलिटिक्सा विशयन सांगला. म्हळ्यार देव ह्या संवसारी कशें आपणाचें राज्य स्थापन करतलो त्या विशयन सांगला.
पळयलो अभ्यर्थी कॅन्डिडेट इलेक्शनाक भाशण करतना आपणाक वोट दिल्यार आपूण कितें करतलो, कशी राजवडकी चलयतलो म्हूण सांगता. तशेंच हांगा देव आईच्या वाचपांत देवाच्या पुताचें राज्य आडाळीत कशें चलतलें म्हूण तो सांगता. भोव न्हू भणिनो, आज आमी जेजू मोरयेच्या गर्भांत जल्मल्लें फेस्त आचरण करता. आनी हो मिस्तेर आमकां कथोलिकांक क्रिस्तवांक बारीच लागशिलो. आनी हो मिस्तेर आमी तवळ तवळ नियाळटा. प्रत्येक जावन हर एक पोटी आमोरी म्हणटना हो मिस्तेर आमी नियाळटा, वय की न्ही. तशेंच जेन्ना आमी संतोसाचे मिस्तेर नियाळटनाय हो मिस्तेर आमच्या मोतीक आमी हाडटा. आनी आज गब्रिएल बुडवो मोरयेक एक अनाउन्समेंट करता. आनी त्या मुखांतर तो एक बासोवणी तिका आनी तिचे उपरांतल्याक सांगता की देव तुजे सांगता आसा, द लॉर्ड इज विथ यू. भोव न्हू भणिनो, पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयलें जाल्यार देवाचें हाजीरपणू सगळ्यांगी समान रितीन उगडापें केल्लें ना. सगळ्यांकी समान रितीन इक्वल जावन उगडापें केल्लें ना. बदलाक देवाचें हाजीरपण प्रत्येक जावन मुखेल्यांक आनी प्रावाद्यांक दिल्लें आसा. मुखेली म्हळ्यार राय त्या काळाची. पूण केन्ना गब्रिएल बुडवो देवाक मोरयेक म्हणटा की देव तुजे सांगता आसा म्हणून, त्या घडयेंत एक नवें चिंताप तो हाडटा. आनी देवाचें हाजीरपणू सगळ्यांकी समान रितीन आसा म्हूण तो उगडापें करता. म्हळ्यार जेजूच्या येण्या मुखांतर देवाचें हाजीरपणू, देवाचें आडाळेतें एक दुसरेंच रूप घेता. दुसरेंच रूप घेता. सर्व बलिश्ठ, सर्व संपूर्ण, सर्व जाणार देव मनशा सांगाता जिवंक येता. मोरयेक ह्या देवाचें हाजीरपणू तिच्याच कुसव्यान अनुभव करूंक मेळ्ळें. द नियरनेस ऑफ द लॉर्ड कन्सिव्ड इन हर वूम्ब. जेजू तिच्याच गर्भांत आसलो. सो मोरयेक देवाचें हाजीरपणू त्या नमुनेचें. जेजूच्या शिसांक मनीसल्या देवाचो एक अनुभव, म्हळ्यार तो तांचे सांगता आसलो, तो तांचे सांगता भोंवतालो, खातालो, जेवतालो, पयन करतालो. पूण आमकां आज देवाचें हाजीरपण मोगाळ भोव न्हू भणिनो, पवित्र आत्म्या मुखांतर आमच्या काळजान थ्रू द होली स्पिरीट इन आवर हार्ट्स तुमी जावन आसात पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणलें सांपावलो. पूण कितेंय जावं मोगाळ भोव न्हू भणिनो, देव आमचे सांगता आसा, आमचे सांगता जियोंक आयला हें एक सत. आनी हर एक पोटी आमी मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना याजक म्हणटा की द लॉर्ड इज विथ यू. देव तुमचे सांगता आसा. आनी आमी म्हणटा तुमचेय सोवें आसो म्हूण. तर मुखार भोव न्हू भणिनो, आमच्या संतोसांत आनी आमच्या दुखांत देव आमचे सांगता आसा. आसा. हांव चिंता हें एक सत आमी सडीत मापान अनुभव करूंक आनी ह्या सतांत आमी गुंडायेन देवूंक हो एक वेळ जावन आसा. आमी हर एकल्यानी निजाकी देव आमचे सांगता आसा म्हणचो अनुभव करूंक फावो. आतां अनुभव करूंक फावो म्हणटना आतां मोरयेक बडव्यान सांगलें सर्वेस्पोर देव तुजे सांगता आसा म्हूण.
पूण देव आसा म्हणलेंच मोरयेक सक्कडी तिका सांगलें ना, तुजो पुतू कितें जातलो, खंय वेतलो, कालें करतलो म्हणून. आनी इवन तूं देवाची माता जातली म्हणटाना मोरी म्हणटा कशें जातली, हांव येदोडी खाजर जावं ना, म्हाका खंयच्याय दादल्याचो संपर्क ना. म्हळ्यार मुखार भोव न्हू भयणीनो, देव आमचे सांगात आसा म्हणटाना आमकां सक्कडी सुलाभच जाता म्हणून अर्थ न्ही. आमचें जिवीत सुखाचेंत संतोशाचेंत जाता म्हणून अर्थ न्ही. खंडीत जावन कश्ट आसतले, खंडीत जावन बेजाराय आसतली, खंडीत जावन एकसुरपण आसतलें. पूण त्या संदर्भार जर आमी मोरये भाशेन वय हांव तयार आसां, तुज्या सोदबा प्रमाणे म्हजे देय जावं म्हूण सांगता जाल्यार आमी न्ही जाकी ग्रेट, आमी न्ही जाकी सांत, आमी न्ही जाकी भाग्यवंत. भोव भयणीनो, हो एक अनुभव आमी जोडिजे जाल्यार निजाकी आमी कश्ट जे पडटा, जायतो त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा आनी आमचे प्रयत्न आसा. ते देखून ह्या कश्टांच्या काळार मुखार भोव न्ही भयणीनो, जेजूची उतरां हांव तुमचे सांगात आसां, हांव इमॅन्युएल जालां, तुमचे सांगात आसूं म्हणजे आमकां एक वैयक्तीक अनुभव जावन दी. जायते फावटी आमी तें मनच्या उद्देशान म्हळां आसतलें वा चड गमन दिनासतना म्हळां आसतलें, पूण ह्या दिसांनी प्रत्येक जावन ह्या उतराचो निजाकी गुंडायेन अनुभव करूंक प्रयत्न करया. आनी तो आमचो एक अनुभव जावन दी, चड न्हू केवल उतरां जावची नाका. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटोवण्यो तुका नाका जाली, होम आनी दोश परिहार बलिदानां तुवें मागोवंक नाय. पूण तुज्या उतराक म्हजे कान तुवें उक्ते केले, तेद्वा आबळे हांव येतां म्हळें हांवें. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. शास्त्र ग्रंथाच्या कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या, तुजी कुशी करूंक म्हाका संतोश, तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबून आसा. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सर्वणेची बरी खबर व्हडले सभेन हांवें प्रगट केल्या. म्हजें तोंड आनीकी हांवें धांपून दवरचो ना, हें तूं बरें जाणाय सर्वेस्परा. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. तुजे सर्वणेची बरी खबर म्हज्या काळजान हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुज्या विश्वासीपणाचो आनी सर्वणेचो हांवें सदांच प्रचार केला. तुज्या निरंतर मोगा आनी मायपासा विशीं व्हडले सभेंत उसारी नासतना हांव रावोंक ना. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येतां सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोव न्ही भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां आयच्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. सांगताच, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. ब्रदर इनोसेंट, फादर प्रकाश तावरो दोगांय कर्मेलीत, क्रिस्टलिना रोड्रिगस गोवा आतां UK तावन, जेनेट डिसिल्वा बेंगलोर तावन, मार्गरेट फर्नांडीस सकलेशपूर आतां कुवेट तावन, प्रविता मोंतेरो मुडिपू मंगलोर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच, देवदीन क्रिस्टोफर रोच एलियर पदव मंगलोर तावन हासो जल्माचो उडास आमी काडटा. सर्वीस फॉर देव ताका सस्नीक पिशे फोव करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. जर जुनांत आमी आसा करच्या यात्रेक पयनात
रोमाक, पादवाक, आसिसीक, तशेंच लूट्साक, फातिमाक, प्रागाक, स्पेनाक, आविलाक भेट दिवंक अवकाश आसा. हे जुबलेवाचें वर्स प्रत्येक जावन ह्या पवित्र जाग्यांक भेट करूंक, पवित्र दारांतल्यान भितर सरूंक आनी इंदुलजेन्सा जोडूंक एक अवकाश आसा. सुमार 17 दिसांचे हे यात्रेक पयण कोडयाळ टावन सुरू जावन कोडयाळ आखेर जाता. जर तुमकां ह्या यात्रेक पयणान भाग घेवंक जाय, तुमी म्हाका मेसेज करशात जाल्यार हांव सडीत विवर दितलो. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परतून सांगता 9481263229. देव बरें करूं.